नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी विद्यार्थ्यांक वागणूक आनी कार्य नितीमत्तेत घटमूट नैतीक मूल्यां आत्मसात करपाचें आवाहन केलां. 2 दिसांच्या राजस्थान भेटीच्या पयल्या दिसा आयज उदयपुरांतल्या मोहनलाल सुखाडिया विद्यापीठाच्या दिक्षांत सुवाळ्यांत ती उलयतालीं. विद्यार्थ्यांनी आपल्या जिवितांत आपलें चरित्र कलंकीत करपी खंयचेच कार्य करचें न्हय अशें राष्ट्रपतींनी सांगलें. सर्वोच्च नैतीक मूल्यां तांच्या वागणुकेचो आनी कार्यशैलीचो भाग आसूंक जाय अशें तांणी सांगलें. बाबासाहेब भीमराव आंबेडकर हांणी शिक्षणा परस चरित्राक चड म्हत्वाचें मानलां अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. जिणेच्या प्रत्येक बाबतींत प्रामाणीकपण आसूंक जाय अशें तांणी विद्यार्थ्यांक सांगलें. 21व्या शेंकड्यांत दरेका क्षेत्रांत नेटान बदल घडत आसात अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. गिन्यान, विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाच्या मळारूय हे बदल घडत आसात. अशा वेळार शिक्षणाची उपयुक्तता तिगोवन दवरपा खातीर विद्यार्थ्यांची भावना वाडोवपाची गरज आसा अशें तांणी विद्यार्थ्यांक सांगलें. फाटल्या 5 वर्सांत गांधीनगर लोकसभा मतदारसंघात 37,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या विकास कामां सुरू आसात. महात्मा गांधी उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वच्छतेक जन आंदोलन केलें आनी लोकां मदीं स्वच्छतेची संस्कृती रुजोवपाक व्हड योगदान दिलें अशें केंद्रीय घर मंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. अहमदाबादात आज 470 कोटी रुपया परस चड वेगवेगळ्या विकास प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्याद घाले उपरांत ते उलयताले. फाटल्या 5 वर्सांत गांधीनगर मतदारसंघात भलायकी, मुळाव्यो सुविधा आनी शिक्षण संबंदीत लोककेंद्रीत प्रकल्पा सयत 37,000 कोटी रुपयांची विकास कामां सुरू केल्यात अशें शाह हांणी सांगलें. अहमदाबाद महानगरपालिकेन प्राथमीक शाळांक स्मार्ट शाळा म्हूण विकसीत करपाच्या अनुकरणीय कार्याचें तांणी कौतुक केलें. आपल्या घर राज्याच्या दौऱ्यार आशिल्ले शाह हांणी आज सकाळीं तांच्या गांधीनगर लोकसभा मतदारसंघात खुबशा प्रकल्पांचो शुभारंभ केलो. शाह अहमदाबादांत साणंद लागींच्या कार्यकर्ता मेळाव्यांतूय उलोवप करतले. शाहीबागात नव्या पोलीस इमारतीचें उक्तावण करतले आनी GMDC मैदानार आयोजीत वायब्रंट गुजरात नवरोत्सवाक सुरवात करतले. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी जाहीर केला की राष्ट्रीय महामार्गाच्या बांदकामांत 8 दशलक्ष मेट्रीक टन विलगीकरण केल्लो कोयराचो वापर केला. काल महात्मा गांधीजींच्या जयंती निमतान नागपूर महानगरपालिकेन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत उलयतना गडकरी हांणी मुखार सांगलें की महामंडळा कडल्यान प्रक्रिया केल्ले साण उदक औष्णिक वीज निर्मिती केंद्राक पुरवण करतात. पेंच, केराडी आनी खापरखेडा ह्या प्रकल्पांतले आरक्षीत उदक आतां शेतकऱ्यांक शिंपणावळी खातीर उपलब्ध आसा अशें गडकरी हांणी सांगलें. ह्या शिवाय कोयरा पासून बायो CNG तयार करपाक मेळटलें अशें मंत्र्यांनी सुचयलें आनी हें इंधन वाहनाच्या ताफ्या खातीर वापरपाचो विचार करपाक महानगरपालिकेक सुचयलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची लोकप्रिय रेडिओ कार्यावळ मन की बात हाका आयज 10 वर्सां पुराय जाल्यात. 2014 वर्साच्या ह्या दिसा मोदी हांणी आकाशवाणीचेर कार्यावळींतल्यान आपले विचार मांडपाक सुरवात केली. ह्या कार्यक्रमाच्या 10 वर्साच्या प्रवासान प्रधानमंत्र्यांनी म्हत्वाच्या सामाजीक, सांस्कृतीक, पर्यावरणीय आनी वर्तणुकीशी संबंदीत समस्यांक हात घाला, जाका लागून देशांत सकारात्मक प्रभाव निर्माण जाला. प्रधानमंत्री आनी नागरिकां मदीं संवाद सादपाक मन की बात ही एक म्हत्वाची माची जाल्या. फाटल्या म्हयन्यांतल्या मन की बात भागांत मोदी हांणी सांगलें की ह्या कार्यक्रमाच्या 10 वर्साच्या प्रवासाक लागून एके तरेची माळ तयार जाल्या. दर एका भागात नवी गाथा, नवे रेकॉर्ड आनी नवे व्यक्तिमत्वाचो समावेश जाता. सामुहिकतायेचे भावनेन समाजात जें काम जाता तें मन की बाताच्या माध्यमांतल्यान ओळख मेळटा अशें तांणी सांगलें. मन की बाताचे प्रेक्षक हेच ह्या कार्यावळीचे खरे अँकर अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. 9 दीस चलपी नवरात्रीचो उत्सव पुराय देशभरात सुरू जालो. देवी दुर्गेची पुजा खूब व्हडा भक्तिभावान आनी धार्मीक विधी वरवीं घटस्थापना करून जाली. हे 9 दीस देवी दुर्गेची 9 रुपां पुजतात. आयज पयल्या दिसा देवीचें रूप शैलपुत्री ह्या नांवान वळखतात. नवरात्रीच्या ह्या पवित्र उत्सवाची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक परबीं भेटयल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी म्हळां की शक्तीवंदनेक समर्पीत हो पवित्र सण सगळ्यांक मंगलमय थारूं दी. नवरात्रीच्या पयल्या दिसा तांणी मां शैलपुत्रीक हात जोडून प्रार्थना केल्या आनी तिच्या कृपेन सगळ्यांक तिचो आशिर्वाद मेळटलो अशी आस्त उक्तायल्या. तशेंच सगळ्या देशवासियां खातीर देवीची प्रार्थना केल्या. परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर फाल्यां श्रीलंकेच्या अधिकृत दौऱ्यार वतले. ह्या भेटी वेळार ते श्रीलंकेच्या फुडाऱ्यांची भेट घेतले.
भारताचे शेजारी पयली ह्या धोरणा प्रमाण आनी सागर उपक्रम मतींत दवरून ही भेट परस्पर फायद्या खातीर दीर्घकालीन भागीदारी अदीक घटमूट करपाक दोनूय देशांच्या सामायिक वचनबद्धतेचेर भर दिता अशें मंत्रालयान म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.